मडगांवा रोलर स्केटिंग चॅम्पियनशिप जाली। एसएस रोलर स्केटिंग क्लब गोवान ही चॅम्पियनशिप घडोवन हाडली। गोवा स्केटिंग पंगडाक एक भांगरा आनी एक कांस्य पदक मेळ्ळे। खंतीची गजाल म्हळ्यार स्केटिंग करपा खातीर भुरग्यांक खेळा मळ नाशिल्ल्यान NH66 चेर तांकां सराव करचो पडलो। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी तुमकां दाखयता की स्केटिंग करतात त्या स्केटिंगाची भुरगीं कशी आपल्याले जीव हाती घेवन कशी हायवेचेर जे नॅशनल हायवे 66 आसा हेजेर प्रॅक्टीस करतात हे तुमकां दाखयतात। आनी ते सुद्दां अर्ली इन द मॉर्निंग सकाळची 4 ही स्केटिंग करतात। तेंचे आवय बापूय हे कोच आनी हे स्केटिंग ऑर्गनायझेशन आसा हे तांकां कशें प्रोटेक्टय करतात, तांकां सेफ्टी वचपाक कशें दाखयता हेंय आमी तुमकां दाखयता आनी तांकां कशें सेफ करतात तेय आमी दाखयतात। त्या स्केटिंगाच्या भुरग्यांक ही रिस्क कित्याक घेवपा पडली की सरकारान तांकां आज पर्यंत स्केटिंग ग्राउंड म्हणटा दिलें ना। आनी एक वटेन सरकार म्हणटा की फ्युचर जनरेशन आमगेली ही भुरगीं म्हणून जर फ्युचर जनरेशन जर ही भुरगीं आसात जाल्यार सरकारान बेगीच्या बेगीन हांकां एक स्केटिंग ग्राउंड दिवचो आनी तेंचो हो जो हायवेचेर जो रिस्क आसा जी स्केटिंग करपाची ही खंय तरी बंद करचे आनीक ह्या भुरग्यांक बरो ग्राउंड तुमी दिवचे। ह्या भुरग्यांक नाइलाजान ह्या हायवेचेर करूं पडटा प्रॅक्टीस कित्याक पयर जेन्ना चॅम्पियनशीप जाली गोंयां जाली त्या टायमार ह्या स्केटिंगाची ज्यो गोंयची भुरगीं आसात हेणी जवळ जवळ एक गोल्ड मेडल एक ब्रॉन्झ मेडल हाडलें। हेजे वयल्यान पळयात आनी ही प्रॅक्टीस करता खंय खंय वतात। पूण आमची एक मागणी आसा आनी तेंची आसा की स्केटिंग ग्राउंड दिवचो आनी त्याच बरोबर सीएमान खंय तांकां सांगलां की आपूण तुमकां 10,000 स्क्वेअर मिटर जी जमीन आसा ही दित म्हणून आमी मागता सीएमान बेगीनय हेजी फॉर्मेलिटी करून ह्या भुरग्यांक हो ग्राउंड तयार करून दिवचो म्हणून मागता। बरें दिसता लायक आमी आतां हांवें आतां सिल्वर मारली पण म्हजे लायक म्हाका न्ही म्हजे स्टेजीचे म्हाका मारले हांवें सिल्वर हांवें प्रॅक्टीस मारली लायक म्हजी माय सकाळीं उठोन लायक चारांक उठोन सगळें हें करून पॅक करून सगळें सर्वीस रोडाचे नुवेचे सगळे प्रॅक्टीस मारून मागीर 6 वरांचेर परत येवन। ओके म्हणजे तुम्ही रस्त्यार स्केटिंग करपाक लागली फाल्यार उठत? हय सकाळीं उठत। आनी सीएमा कडेन आमचें डिस्कशन जालें आनी सीएमान आमकां विचारलें तुमकां कितें कमी पडटा। सो सीएमान आमी सांगलें की आमचें जें आसा इन्फ्रास्ट्रक्चरच आमकां कमी आनी सीएमान आमकां म्हणजे विदीन नो टायम म्हणजे आमकां रिंक दिवपाचो ताणें प्रॉमीस केल्लें आसा। म्हणजे एक 10,000 स्क्वेअर मिटर एरिया मडगांव दवर्ले सायडीन तांच्यांनी दितले अशें म्हणून ऑलरेडी अनाउन्स केल्लें आसा। I would like to thank Satish sir, Amitala sir from Telangana. We need a rink here. So many people, members from our club and from Goa also gets medals. Proud of this. खूप खुशी पडली की सतीशान खूप त्रास घेतले ट्रेन अप करपाक आनी हेज्या पयलीं खूप त्रास घेतले ते रोडार रसिंग रिंकार जायते दिसान सकाळीं 3 बी भायर सरता सकाळीं 4 बी भुरगीं येता प्रॅक्टीस आनी तेका लागून हे मेडल घेवपाक पावले। तितून राजेशी सर आहा तेणेय त्रास घेतले ब्लॉझम आहा ते ट्रेन अप केले। कितें सांगा ग्राउंड ना तुमकां स्केटिंग ना सरकारान आतां दिता म्हणला। आमी ग्राउंडा लागून खूब प्रपोजल घातले लास्ट टायम कॉम्पिटिशन जालें तेन्नाय बी आनी आमकां हें दिल्लें आतां सीएमान हे फाटी सारकी प्रॉमीस केला की आमकां दित म्हणून। तेंच्यांनी मेहनत केल्या तेजो फळ तांकां मेळ्ळा। आमकां जर आनी मातसो बरो ग्राउंड मेळ्ळो जाल्यार आमी आनी बरी मेडलां हाडटले। आज म्हाका हक्कान कोणाकय सांगपाक शकता की बाबा ना आमी एक गोल्ड हाडला एक सिल्वर मेडल हाडला सो आमकां ग्राउंड जाय। आमी हो ग्राउंडार जे त्रास काडटा आमकां जर बरो ग्राउंड मेळ्ळो जाल्यार आमी हाज्याकूय चड मेडलां हाडून गोंयच्या नांवांनी वयर करतात। म्हजें स्वप्न आशिल्लें एक गोंयाक मेडल हाडची गोल्ड जी हांवें हाडली। आतां म्हाका हक्कान खंयच्याय मिनिस्टराक सांगपाक शकतलो हांव की बाबा ना आमी हाडल्या इतलें आमचे कडेन कांय नासतना हाडला ते सकाळचे 4 उठून प्रॅक्टिसेक वतात आमी तेजेच हे फायदो मेळ्ळा आमकां जी मेडल मेळ्ळा। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली।